नमस्कार. गोंयान 2027चे वारे जे आहा तें घुंवपाक लागलां. राजकीय पक्षांनी तयारी केल्या आनी हातून भितर नवी राजकीय समीकरणां जी आसा ती आमकां उदयाक येताना दिश्टी पडटा. आनी अशेंच एक राजकीय समीकरण म्हणजे गोवा फॉरवर्ड आनी आरजी हे एकठांय येवपाची भाशा करतात. विजय, मनोज आतां दोगूय एकूच प्रश्न घेवपाक लागल्या. मनोजाची लायन विजय धरपाक लागला, विजयाची लायन मनोज धरपाक लागला. त्या भायर मनोज परब मायकल लोबोचेर घाणाघाती टिका करीत आसा आनी ह्या सगळ्या फाटभुंयेर आयज आमी येयल्या थिवे मनोज परबाक मेळपाक, जो आरजीचो सुप्रिमो आसा. आमी ताज्या ऑफिसा भायर आसा, आमी ताज्या ऑफिसान वतले, मनोजा वांगडा ह्या सगळ्या विशयांचेर भासाभास करतले आनी हो खास संवाद आमी तुमच्या मेरेन घेवन येतले. 2-3 विशय आसा मनोज. एक म्हणजे तूं आनी विजय सरदेसाय एकठांय येता ते आमी फर्स्ट टायम मेळटा, सो तोय विशय आसा. त्या भायर सद्याक आसता तो विशय म्हणजे तुमी सामके मायकलाच्या सामके बड्डेक लागल्यात, त्या विशयाचेर उलोवया. दुसरो एक तुमी आंदोलन घेतिल्लें हातीन सगळ्यान पयलीं म्हाका दिसता तुमच्या ह्या प्रवासान भितर आसलें तें म्हणजे IITचें. थंय कोर्टान एक ऑर्डर दिल्यान तुमचेर ज्यो केसी आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो भायर मारल्या. सो ह्या सगळ्या विशयांचेर आमी आयची ही भासाभास करया. सगळ्यान पयलीं सुरवात करया त्याच विशया वयल्यान, IITचें आंदोलन जे तुमचो स्टार्टिंगची जी एक आंदोलनां जाली तातूंत तें एक मेन आंदोलन. सो तातूंत सगळ्यांक तूंय आसा भितर, बाकीचे विरेशूय आसा, सगळे आसा. सगळ्यांक दोशमुक्त केल्या. कितें दिसता तें आंदोलन आनी आतां ही कोर्टाची येयल्ली ऑर्डर? तें आंदोलन करतना जे आमचेर केसी घातलेले ते आमचेरूच न्हू तर जेन्ना आंदोलन सुरवात जाल्लें तेन्ना जे 18-20 वर्साचे भुरगे विश्वजीत राणे जो म्हणटाले ते 18-20 वर्साच्या भुरग्यांक खूब त्रास ह्या विश्वजीत राणेन तेन्ना केल्लो आसा. तांकां 2-2 वरां 4-4 वरां व्हरून पुलीस स्टेशनाचेर बसोवन दवरप, परते परते घरा पुलीस धाडप, हें तेणी चालूच केल्लें. पूण आंदोलन जशें व्हडलें जावपाक लागलें तेन्ना ताका भंय दिसपाक लागलो. मागीर जेन्ना पंचायतीच्या भायर एक आंदोलन जाल्लें तेन्ना आमी थंयसर एक्चुली RTI हाडपाक गेल्ले आनी लोक थंयसर जमलेले तेन्ना आमचेर केसीस घातले. ती जी केस आतां भायर पडल्या ती मागीर लोकांचेर थंयसर दुसरे केसीस घातले. जेन्ना व्हडलो बोळ जाल्लो तेन्ना शेळ मेळावली आनी तेन्ना आमी थंयसर मागीर आफ्टर तें हें जाल्या उपरांत आमी पुलीस स्टेशनाचेर गेले तेन्ना आमचेर केसीस घातले. सो ती मॅटर आसली आमची, ती कोर्टान भायर मारली आनी पयर हालींच जी 8 दीस पयलीं जी मारल्या ती पंचायती कडली. सो ती हेच्या कोर्टान जेन्ना भायर मारली तेन्ना कोर्टान डायरेक्ट सांगलें की हेतून कसलोच पुरावो ना की आमी कोणाक मारपाक गेल्ले, नाजाल्यार रायट करपाक गेल्ले, नाजाल्यार कसलीं शस्त्रां घेवन गेल्ले. कितें आसलो तो डेमोक्रेटीक प्रोसेस आसलो आनी तो डेमोक्रेटीक प्रोसेसान आंदोलन करपाक प्रत्येक जाणांक रायट दिल्लो आसा. सो हेच्या वयल्यान सिद्ध जाता की तेन्ना ते मुवमेंट बंद करपाक ना जाल्यार मुवमेंटाचेर खंय तरी ब्रेक हाडपाक लागून विश्वजीत राणेन पुलिसांक तेन्ना यूज केले. विश्वजीत राणेन लोकांक दबावान दवरले आनी तेन्ना तेणी ट्राय केल्ले पूण देवाच्या कृपेन आनी लोकांच्या सपोर्टान तो जो मुवमेंट आसा तो सक्सेसफूल जालो. शेळ मेळावलींच्यान IIT भायर पडली आनी लोकांचें थंय एक हें जालें, जैत जालें. सो ही जेन्ना केस भायर पडटा तेन्ना हांव आसलो भितर, विरेश आसलो. आमी म्हाका दिसता वाळपयच्या कोर्टान ऑलमोस्ट 15-20 फावटी आमी मारला. मागीर म्हापसाच्या कोर्टान एक 10 फावटी मारला. म्हणजे लास्ट 2-3 वर्सां आमी कंटिन्यू 3 वर्सां तरी कंटिन्युअस कोर्टाचे चक्कर मारीत असले आनी फायनली कोर्टान जे जजमेंट दिले ते वेलकम करता आमी. आनी ह्या सरकाराकूय एक हें कशें लज कशी की तुमी जेन्ना अशीं आंदोलनां जाता तेन्ना एवरी टायम तुमी केसी जाता. म्हाज्या वयले कितलेशेच केसीस भायर पडलेल्या. कित्याक हांव जेन्ना लोकांक कितें तरी आमी सपोर्ट करपाक वयता, स्पेशली आमचे आरजीचे भुरगे जेन्ना आमी लोकांचे कसले विशय आसा ते हाताळपाक वयता तेन्ना हेंच्या कडेन जेन्ना हँडल जायना ते पुलीस केसीस घालता. तशें आतांय तेंच्यांनी पुलीस केसीस घातलेले आसा. जाणा मायकलाच्या बायलेन दिलायला लोबोन केस घातलेली आसा आमच्या भुरग्यांचेर. मागीर ते दीस निळकण हलनकरान आमचेर केस घातलेली आसा. मागीर रामाच्या टायमार प्रोटेस्ट केल्लो पणजे तेचे केसीस घातलेले आसा. सो जेन्ना सरकार भियाता तेन्ना तो पुलिसांक यूज करता नाजाल्यार अशे केसी घालता. सो आतां शेळ मेळावले जेन्ना तूं वयता बीन कॉन्टेक्टान अजून आसा लोकांच्या, रिस्पॉन्स कितें आहा? आमचे भुरगे आसा कशें आहा पळय. आतां विश्वजीत राणेन कितें केलें की जे लोकांचेर तेणी केसी घातले त्याच लोकांक तेणी स्वता एडवोकेट दिलो आनी त्याच लोकांक तो बस दिवन वाळपय हांगा म्हापसा धाडपाक लागलो. म्हणजे मारताय आपूण आनी मलमूय लायता आपूण अशेंच जालें तें.
जर विश्वजीत राणो खरोच आसलो जाल्यार तेणी ते केस बिंदास तेच्यान फाटी घेवपाक जाताले, कित्याक ते केसी घातलेले कोणी ते विटनेस आसले सगळे पंच आनी सरपंच जे विश्वजीताच्या कंट्रोलान आसले, सो तेंच्यान ते फाटी घेवन ते तेन्नाच मिटोवपाक जाय. पूण विश्वजीत राण्याची स्टायल आसा की तो आपलो जो राग आसा तो लोकां वयल्यान काडटालो, लोकांचेर काडटालो, आनी लोकूय विचार करून आसा की लोकांक जे इतले दीस कोर्टान वयचें पडलें, म्हापसा वयचें पडलें, वाळपय वयचें पडलें, लोकांक जो अत्याचार सहन करचो पडलो, म्हाका दिसता लोकूय ते विसारचे ना. इलेक्शन येतले तेन्ना विश्वजीत राण्यान जो धडो शिकोवपाक जाय तो धडो इलेक्शन टायमार 100% शिकयतले. वाळपयचो विशय येयलो म्हणून सांगता तूं. फाटलें इलेक्शन वाळपय कंटेस्ट केल्लें आनी थिवी केल्लें, आनी वाळपय लोक सामके अजाप जाल्ले की तुका इतली मतां कशी पडली काय म्हणून. सो आतां 2027 लागीं पावता, आतां मनोज वाळपय आसतलो काय थिवी आसतलो, कितें विचार? सध्या तरी आमचें काम आसा तें थिवेन चालू जाल्लें आसा नेटान, आनी वाळपय जें काम आसा तें आमी ओपनली करिना, कित्याक विश्वजीत राण्याची स्टायल सगळे जाण जाणा. कोण भायर सरता ओपनली तांकां ट्रान्सफर करप, कित्याक प्रत्येक जाणांच्या घरान कोण ना कोण गव्हर्मेंट सर्वंट थंयसर आसा, नाजाल्यार कोण कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा, तांकां मागीर ट्रान्सफर करप, धमक्यो दिवप, हे सगळे गजाली चलता. सो थंयसर आमी एक डिफरंट स्टायलीन काम करता, आनी हांगा आमचें ओपनली ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी ओपनली आमचें काम करता. आमचें ऑफिसूय आसा. तुम्ही जाणा विश्वजीत राण्याची हिस्ट्री आसा हेच्या पयलीं की जे जे तेच्या अगेन्स्ट कोण काम करता तांकां ते टार्गेट करप. आमकां बिंगो हांव हांगलो आसल्या कारणान म्हाका तो भंय ना, आनी हांव थंय आसलें म्हणून भिवचो नासलो, पूण बाकीचे जे लोकल आसा पळय तांकां जो त्रास करता आनी जो टॉर्चर करता पळय ते लोक तितले विस्टँड जावपाक शकना, कित्याक सरकार तेंचो आसा आनी ह्या सरकाराक लोक विटलेले आसा. सो ताका लागून दुसरे एक एक डिफरंट स्टायल घेवन थंयसर आमकां काम करचें पडलें, आमकां स्ट्रॅटजी करचें पडलें. आनी तशें आयज जर पळयत जाल्यार विश्वजीताच्या अगेन्स्ट जो राग आसा लोकांक तो राग आजून तसोच आसा. तेणी कितलेय पोटले वाटले, कितलेय इव्हेंट केले म्हणून आयज पर्यंत लोकांचे जागे लोकांच्या नांवार जाल्ले ना. सगळ्यांचो इम्पॉर्टंट विशय आसा. आजून मेरेन भुरग्यांक थंयसर सेक्युरिटी गार्डाची जॉबां मेळटा, भुरग्यांक बरे जॉब थंय दिना. सो अशे भरपूर विशय आसा जेका लागून लोक चाळवल्ले आसा, मनांतल्यान राग आसा, आनी लोक ओपनली ते केन्ना दाखोवचे ना. आमच्या त्या टायमारूय लोकांनी दाखोवंक नासले, ह्या टायमारूय दाखोवचे ना, कित्याक आतां इलेक्शनाकूच दाखयतले. तूं मायकलाचो विशय काडलो. आतां सध्या तुमी ती जी वॉल तो कन्स्ट्रक्शन करता थंय बिचार दर्या देगेर, ताका लागून तुमी आक्रमक जाल्या. आनी मायकलान तुमचेर काल आरोप एक केलो की तुमी सेटिंगां करता म्हणून, दिल्लीकारां कडल्यान तुमी तांकां पयलीं ब्लॅकमेल करता, हें करता आनी पयशे उबारता म्हणून. सो तूं ताजेर रिप्लाय दिला की मायकलान एक अशी केस दाखोवची, आमी आरजी जी आहा ती हें बंद करता म्हणून सगळो बरोबर. सो अशें म्हाका तें विचारपाक जाय की तुमकां ऑफर बीन येतात अश्यो? आमकां भरपूर ऑफर्स येता. आमकां एवरी टायम जेन्ना आमी अशे प्रोजेक्ट आडोवपाक वयता नाजाल्यार केसीस घेता तेन्ना आमच्या कडेन ऑफर जे येतात, कित्याक तांकां हे बिल्डर लॉबींग संवय जाल्ली आसा, स्पेशली हे दिल्लीच्यान भायल्यान येता तांकां, की तांकां दिसता की आमी पंच, सरपंच, सेक्रेटरी हांकां आमी विकते घेवपाक शकता, आमी मागीर जे कोण कंप्लेंट्स घालता तांकां विकते घेवपाक शकता, आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी घेतलेले आसा खूब जाणांक. सो तांकां दिसता आरजीकूय आमी तशेंच घेतले म्हणून. सो एवरी टायम आमी कितें करता तेन्ना सायडीच्यान खंयच्यान कोणा कडल्यान वळख काडून ते ऑफर्स घेवन येतात. बट आमी आजून मेरेन आमच्या तत्वांचेर आनी आमच्या आयडियोलॉजीचेर आमी ठाम आसा. आमी आजून मेरेन खंयच्याच बिल्डरा कडल्यान 1 रुपया केन्ना घेतलेलो आनी घेवचेंय ना, कित्याक ते दिसा आमी घेवन तेंच्या कडल्यान पयशे घेवन जेन्ना आमी आमचें राजकारण करतले, पॉलिटिक्स करतले, म्हाका दिसता त्या दिसा आरजीचो अंत आसतलो. कित्याक आरजीचो कोर हीच आमचे जागे वांटोवपाक, हे दिल्लीकार जे भायल्यान बिल्डर येता तेंच्या पासून गोंय राखपाक, आमचे पोगोक लागून आमचे तांकां आमचे रायट्स दिवपाक, हेका लागून आरजीची बेज आसा आनी आरजीचो कोर आसा. सो ते व्हॅल्यू आमी कशेंच घालोवपाक शकना. जशें मायकलान चॅलेंज केलें, ते चॅलेंज केल्या मायकलाक आमी चॅलेंज केलें. मायकलान जेन्ना आमकां आमचेर एलिगेशन केलें की आमी पयशे घेतात हे घेतात, तेणी ते जावन तेजी काल एक प्रेस कॉन्फरन्स जाली. त्या प्रेस कॉन्फरन्सान जेन्ना ताका विचारलें एक्स्ट्रॉशनाचें, जाल्यार तो म्हणटा एक्स्ट्रॉशन कांय नासलें. सो हेच्या वयल्यान कळटा की ह्या मायकल लोबो कडेन कांय ना. हो मायकल लोबो बेश्टो तोंडाची बाता तो करतालो, आनी काल जर पळयत जाल्यार तेजी जी गॅस आसा पळय ती देंवल्ली आसा. काल तेजी तुम्ही पळयत जाल्यार पयरचो तेचो व्हिडियो आनी कालचो व्हिडियो, हितून जमीन आसमानाचो फरक आसा. भाशा बदलल्या म्हणटा, भाशा बदलल्या. तेच्या तोंडार जे तो आपली जी कितें म्हणटा तेजी सामकी टिपिकल जी स्मायल आसता पळय दांत दाखोवन, ती चेंज जाल्या. ते दांत दाखोवपाचे कमी जाल्ले आसा. हे खूब तेजे आतां कमी जाल्या पळय. इलेक्शन जाता म्हणून ते दांतूच दिसपाचे ना अशी तेजी परिस्थिती करपाचें प्लॅनिंग आमी केल्लो आसा. आनी तो तेच भियोन तो दांत उडोवपाची गरज ना. जो स्मायल करून तो दांत दाखयतालो पळय, तो 32 दांत दाखयताले. कालच्या हितून ते 16 दिसल्या. ते 16 दिसल्या, ते फुडल्या एका 16 दिसपाचे ना, ते तोंडूच बंद जातले. बरें, तुमी आतां इतली आंदोलन बी करता पळय, एक असो हें जाता की तुमी डायरेक्ट असो पर्सनल अटॅक करता म्हणून. इवन तुमी काल मायकलाचेर तुमी
काळंगा दाखयली आनी भितर पुडयो दाखयल्या खंय तरी तुमकां कितें तुमी डायरेक्ट अशें तेंचेर इतले पर्सनल पर्सनल अटॅक न्हू हे जेन्ना तो आमच्या पार्टेचेर जे पार्टेक लागून भुरग्यांनी आपलो घाम दिला आपल्या कश्टाचे पयशे घातला आपलो टायम दिला वायटपणां घेतले रिस्क घेतले केसी घेतला रात दीस भोंवला त्या पार्टेचेर जेन्ना तो असली एलिगेशन लायता तेन्ना आमकां तो अटॅक करचोच पडटलो कित्याक आमच्या खातीर आमची पार्टी ही सगळ्यान वयर आसा आमच्या फॅमिलीकून सुद्दां आमची पार्टी वयर आसा आनी ह्या पार्टेक लागून ज्या भुरग्यांचो घाम गेला नाजाल्यार कश्ट केला तांकां हो मायकल नांव दवरता जाल्यार त्या मायकलाकूय नांवां दवरपाक आमी फाटीं फुडें सरपाचें ना जो आमच्या वाटेक येतलो तेच्या वाटेक आमी तेज्याकून इंटेन्स वेन वयतले हें मायकलान लक्षांत दवरपाचें की आमी काँग्रेस न्हू नाजाल्यार दुसरी पॉलिटिकल पार्टी न्हू जे तुजें आयकतले जाल्यार तुज्या वांगडा काम करतले आमी तूं आमकां उत्तर दितलो तेचें प्रत्युत्तर हें तुज्याकून स्ट्रॉंग आसतलें सो तो म्हणटा पर्सनल टार्गेट केला आनी कितें केला पयलीं म्हटल्यार तुमी तुमचे शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी पर्सनल केल्लें आसा तुमची पर्सनल प्रॉपर्टी कशें तुमी वागतात आनी तुमचे फॅमिली राज कशें वागतात म्हणून आमकां पर्सनल वयचें पडटा कित्याक तुमीच पर्सनल हाडल्यात न्हू आयज तुमी घोव बायला आसा जाल्यार तुमी चेड्याकूय सरपंच केल्लो आसा तेकाय खंयच्या तरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हापसा नाल सालिगांव तुमी प्रोजेक्ट करपाक सोदता तेका जशें काल हांवें सांगलें नरकासुराक श्री कृष्णाचो अवतार म्हणून तुमी जो दाखोवपाक सोदता पळय तो काल एक्सपोज जाल्लो आसा सो जितलो तूं आमचेर येतलो तितले आमी पर्सनल येतले बरें आतां आरजी कितल्या मतदारसंघांनी तयारी करता इलेक्शना खातीर आमी आयच्या दिसा जर पळयत जाल्यार आमचे चडशा कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम चल्लां फक्त थोडे सिटी सोडले जाल्यार जे रुरल विलेजीस आसा ज्या जाग्याचेर झेडपी आसा त्या जाग्याचेर आमचें काम नेटान चालू आसा फक्त भितर आमी आतां सिलेक्ट करता की बाबा खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी पूश करपाचें खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी फुडें वचपाचें खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची बेज बरी आसा खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां लोकांचें अट्रॅक्शन बरें मेळटा हेचें सगळें एनालिसीस जायत आसा पूण काम जशें आमचें गेले फावटी चालू आसलें तशेंच काम चालू आसा फक्त ह्या फावटी आमी जे आमी मिटिंग्स घेतात जे लोकांक मेळटा ते आमी फोटो घालिना कित्याक पयलीं आमी ते करताले पयलीं आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साक कोण सिरियस घेयनासलो स्पेशली बीजेपीन आमकां सिरियस घेवंक ना सो आतां तेन्ना आमकां ते चलोन गेले पूण आतां ज्या लोकांक आमी मेळटा जे लोक आमच्या वांगडा दिसता तांकां टार्गेट करप तेंगेर वचोन बसप तांकां ऑफरी दिवप तांकां फोडपाक ट्राय करप आरजी बद्दल नेगेटीव सांगप हे सगळे गजाली जाता सो ताका लागून जे आमचे छुपो हें चालू आसा आमचें जें काम चल्लां तें अंडरग्रावंड चल्लेलें आसा जे इलेक्शनाकूच लोकांक कळटलें की बाबा हें काम कितें तें बरें आतां झेडपी येतले झेडपी तुमी कंटेस्ट करतले येस वी आर कंटेस्टींग आमी झेडपी कंटेस्ट करता ऑलरेडी आमचें पॅम्पलेट डिस्ट्रिब्युशन चालू जाल्लेलें आसा ऑलमोस्ट 17 जाग्यांचेर आमचे 17 झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचें काम हें पॅम्पलेट डिस्ट्रिब्युशन चालू जाल्लें फर्स्ट फेज चालू जाल्ली आसा जसो जसो टायम येतलो तसो बाकीच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचें काम चालू जातलें म्हणजे तुमी हेतून अलायन्स बी अशें कितें आसतलें अजून तेजे टॉक सांगना जशें हांवें म्हटलें की झेडपी इलेक्शन आतां 15-20 दिसांनीच कोड लागतलो सो आतां आमी जर अलायन्स करतले जाल्यार आमचे जे एक्झिस्टींग भुरगे काम केलां तेंचें कितें तेंच्या थोड्या भुरग्यांनी काम केलां आसतलें तेंचे थोडे लिडर्स आसतले दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टींचे तेंच्यांनी काम थंय कितें एडजस्टमेंट जातलें ना हें पळोवपाक जाय पूण म्हाका तरी दिसता की आतां हो एक वेळ जाल्लो आसा चड लेट जाल्लें आसा झेडपी इलेक्शनाक आमी कितें करपाक कित्याक आतां जर केलें जाल्यार आमचे भुरगे दुखावतले कित्याक तेंच्यांनी ऑलरेडी पॅम्पलेट डिस्ट्रिब्युशन चालू केलां काम केलां आनी तेंच्यांनी आपलें काम वेळ सगळो पयसो सॅक्रिफायस करून ते काम करता फाल्यां तांकां फाटीं काडप आतां तरी थंय आमी आमचे ज्या भुरग्याचेर ज्या जाग्याचेर आमच्या भुरग्यांनी काम चालू केलां आनी काम करता थंयसर आमी कशेंच कॉम्प्रोमायज करपाचें ना बरें आतां विशय आमी म्हत्वाचो मुद्दो आहा तो म्हणजे तूं आनी विजय तुमचो आतां जो एक तुमी लागीं येयले लागचार जाला पळय म्हाका याद जाता की जें आंदोलन जाल्लें रामा काणकोणकाराचें तुमी बंगल्यार गेले आनी तूं अचानक सडनली एक अशें रिएक्शन दिलें पत्रकारांनी विचारले उपरांत की आमी रेडी आसा जर बऱ्या मुद्द्या खातीर दोगांचो जर एकूच लायन आसा जाल्यार येवपाक कांय हरकत ना म्हणून आनी म्हाका कळ्ळें त्या प्रमाण विजय सुद्दां मातसो थंय हें जालो चक्रावलो किंवा हें जालो की तूं अशी स्टेटमेंट केल्या म्हणून सो हो स्टेटमेंट किंवा हो निर्णय जो आसा तो तूं अचानक जालो काय पार्टेन भितर उलोवन प्रोसेस करून ह्या निर्णया कडेन तूं ह्या विशयाचेर आमी खूब टायम उलयताले पूण विजया कडेन ते टॅक्सीच्या प्रोटेस्टाक मेळप आनी उलोवप फूल डे आमी वांगडा उरले तेन्ना आमी थोडे डिस्कशन केलें उलयले आनी मागीर तो टॅक्सीचो विशय 2 दिसान पयलीं जालो तो टॅक्सीचो विशय तो सुटावो जालो तेचेर सोल्युशन येयलें आनी ते सोल्युशन येयलें तेन्ना आमकां थंय आफोंक ना कित्याक फर्स्ट टायम आमी गेल्ले मागीर ते लोकल जे MLAs आसा जी दारोलकर आनी प्रवीण आल्लेकर सीएमान तांकां येयले तो प्रश्न सुटावो जालो म्हणून डिक्लेअर केलें आनी तेन्ना आमकां कांय इन्विटेशन येवंक ना ते जाल्या उपरांत आमचे भितर मागीर लोकांची रिएक्शन्स येवपाक लागली की तुमी वांगडा येवपाक जाय अलायन्स जावपाक जाय हें तेजेर आमचें डिस्कशन जालें सिरीज ऑफ मिटिंग्स जाले आमचे आनी ते सिरीज ऑफ मिटिंग्सान डिसायड जालें की
आमी जर आमची आयडियोलॉजी कॉम्प्रोमायज जर जायना आनी गोंयचे जर हीत आसा जाल्यार आमी खंय तरी वांगडा वचपाक शकता आनी तेजेर आमचे ऑलरेडी त्या डायरेक्शनान टॉक्स चालू जाल्ले आसा. मागीर तो तेदीस दिवाळेचो इव्हेंट जालो विजयाचो, ते फातोड्डा इव्हेंटाक थंयसर आमी सगळे वांगडा दिसले. तो वांगडा दिसलो, तो फोटो व्हायरल जालो. तो फोटो पळोवन खुबश्या जाणांची रिएक्शन्स येयली ऑपोजिशनांचे. तेंचे म्हणजे जे केन्ना एक्सपेक्ट तेंच्यांनी करूंक नासले पळय तांकां तेंच्या दोळ्या फुड्यान दिसले, दिवाळे दीस दिसले. सो तांकां लागून तांकांय तो भंय जालो की फाल्यां एकठांय येयत जाल्यार आमचें कितें जातलें. सो हें सगळें आसा, पूण जें आमी केलां आनी जें आमी करता तितून एक म्हटल्यार लोकां कडल्यान आमकां सामको पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स येता. लोकांक आरजी सिस्टमान गेल्ली जाय, लोकांक आरजीचे MLA सिस्टमान गेल्ले जाय, लोकांक ह्या BJPच्या सरकाराक उडोवन नवो सरकार हाडलेलो जाय आनी त्या सरकाराचे भागीदार आरजी जाल्ले जाय. आनी लोकांक जर जाय जाल्यार आमी ते डिनाय करपाक शकना. तूं म्हणटा की हाजेर तुमच्या पार्टी भितर कन्सल्टेशन जावन हो निर्णय घेतला तुम्ही? हय, आमचे फूल कन्सल्टेशन जालें. डायरेक्ट उलयलो आनी मागीर ना, इवन आमचे कन्सल्टेशन जावन मागीर आमचे CECची बॉडीची मिटींग जाली, तेजेर आमी सविस्तर डिस्कशन केलें. भितर नॉर्थ गोवा, सावथ गोवाचे आमचे टीम जाल्ले, वुमन्स विंग आहले, यूथ विंग आहले. सो तांकां सगळ्यांक घेवन आमी ती मिटींग केली. त्या मिटींगेक आमी डिस्कशन केलें अलायन्साचेर. सो सगळ्यांचें एकूच म्हणणें आहलें की अलायन्स करपाक आमकां प्रॉब्लम ना, पूण आमची आयडियोलॉजी कॉम्प्रोमायज जावपाक जायना खंयसरूच. फाल्यां जर आयडियोलॉजी कॉम्प्रोमायज जावन जर आमी जर अलायन्स करता जाल्यार तेचो गोंयकारांक आनी गोंयांक कसलोच बेनिफीट जावपाचो ना, हेच सगळ्यांचें म्हणणें आसलें. पळय, विजयान एक 2017 भितर एक चूक केली, ती म्हणजे तेणी पर्रीकाराक वेंग मारली. ती वेंग तेची अजून सुटना लोकांच्या मना मदली. बरोबर. सो फाल्यां तुका असो भंय दिसना की तूं आतां जो विजया वांगडा इतलो हें करता, फाल्यां तुज्याय बाबतीन आरजीच्या बाबतीन लोकां मदीं जर हें परसेप्शन तयार जालें की बाबा मनोजान विजयाक वचून वेंग मारली म्हणून, आतां आमी मनोज किंवा आरजीचेर कसो विश्वास दवरपाचो? पळय, लोकांनी आतां विश्वास दवरचोच पडटलो. कित्याक ज्या BJPक लोक विटलेले आसा आनी तांकां जर उडयतले जाल्यार विश्वास आनी दवरतले कोणाचेर? विश्वास हो बाकीच्या ऑपोजिशनाचेरूच दवरचो पडलो. आनी तो जर दवरिना जाल्यार लोकांक परते BJPक वोट मारून तांकांच निवडून हाडचें पडलें. सो लोकांक आनी चॉयस ना. लोकांक हो ट्रस्ट दवरचोच पडटलो, विश्वास दवरून वोट मारचेच पडटले. फुडें मागीर कोण कोणा वांगडा वयता, कोणा वांगडा रावता, आमच्या पार्टीची आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक शकता. दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीची तेंच्यांनी घेवपाक जाय. पूण म्हाका आतां अशें दिसता की दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांकूय कळलें आहा की गोंयचो आनी गोंयकारांचो मूड कितें आहा. जी डिफेक्शनां जाले, म्हाका दिसना ती डिफेक्शनां आतां परती कोण तरी करपाक हिम्मत करतलो म्हणून. कित्याक लोक चाळवल्या आनी जर BJP कडेन वयता जाल्यार लोक सामकेच चाळवल्या. आनी ते करतल्यार लोक खंयच्या एक्सटेंडार वयतले लोकांक पॉलिटिकल लिडरांकूय खबर ना. कित्याक आमी आमच्या भितर जेन्ना डिस्कशन करता, तेंच्या वांगडा डिस्कशन करता, तेन्ना हो भंय सगळ्यांच्या मनान आहा की ह्या फावटी डिफेक्शन हें जावपाक जायना. बरोबर. बट तुमचो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम हाजेर कितें उलोवप जालां? चालू जाल्या, तेजेर उलोवप चालू जाल्या. तेका मातसो टायम लागतलो करता म्हणसर. कित्याक प्रत्येकाची आयडियोलॉजी डिफरंट आसा, प्रत्येकाचे पॉलिसीज डिफरंट आसा. आतां भितर काँग्रेस आहा ते सेंट्रल हेचे आसा, विजयाचे तर गोंयकारपण आसा, पूण ते डिफायन्ड ना. सो तें आमी करपाक लागून, तें उलोवपाक लागून, एका पॉयंटाचेर येवपाक लागून आमकां तें हाडचें पडटलें, करचें पडटलें. जशें विजयान 2-3 इंटरव्यूनूय सांगलें की 1961 हे CMन ऑलरेडी एक्सेप्ट केल्लें आसा, ते तेंच्यांनी फुडें व्हरपाचें म्हणून. सो आमकांय उलोवपाक जाय. डेट कितें फिक्स जातली, 1961 जातली, 71 जातली, 81 वॉटेवर कितें आहा तें कॉमन आमकां सगळ्यांक मेळोन एक डेट थारोवची पडटली. विदावट हे पोगो डेफिनेशन थारयना जर आमी जाल्यार खंयसरूच गोंयकारांक बेनिफीट जावपाचो ना. आनी म्हाका दिसता विजय इज पॉझिटिव्ह अबावट दॅट. काँग्रेसी कडेन उलोवन आमकां पळोवपाक जाय. तूं म्हटलें की बरो रिस्पॉन्स लोकांचो येता तुमच्या ह्या डिसिजनाक लागून, बट अशें एक सेक्शन आसा की अजून कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तुमचो थारूंक ना. दुसरो म्हणजे विजय हो पक्को राजकारणी. फाल्यां जर काँग्रेसीचो तूं आतां उल्लेख केलो, काँग्रेसीन आयज सुद्दां तेंचो मिडिया इन्चार्ज कोण आहा तेणें म्हटलां की अशें कांय ना अलायन्स बीन, तें मागीर जातलें, तुमी काम करा म्हणून. सो अशा ह्या परिस्थितीन भितर विजयाचेर विश्वास दवरप, जो सारको राजकीय मनीस, तो कितें करीत फुडें सांगपाक शकना. हें तुका खंय तरी मारक थरचें ना. कित्याक अजून तुमचो कॉमन मिनिमम प्रोग्रामूय थरोंक ना. ताच्या पयलींच तुमी आतां म्हणजे ते सगळे इव्हेंट वांगडा करपा लागल्या. तूं जे फुलकारांचो विशय घेता तो आतां विजयूय घेवपा लागला. सो हें फाल्यां विजयान जर घात मारलो जाल्यार आरजीच्या फुडें भवितव्य कितें? पळय, विजयान घात मारलो ना ते विजयाचेर आसा. आमी आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ अलायन्स पार्टनर आमी करता. आनी आमकां तरी दिसना की ह्या फावटी घात जातलो म्हणून. कित्याक ह्या फावटी जर घात केलो जाल्यार लोक तेका धडो शिकयतलो. कित्याक जो सेंटिमेंट लोकांचो आहा तो एंटी BJP सेंटिमेंट आसा. जर कोण घात करून जर BJP कडेन गेलो जाल्यार लोक तेका उगी रावपाचे ना. आनी विजय एक स्मार्ट पॉलिटिशनान तेकाय तें खबर आसा की हें वारें खंयच्या वाटेन वयता तें. इट इज एंटी BJP फॉर शुअर आनी सगळे जाण जाणा.
सो विजय आसलो स्मार्ट पॉलिटिशियन तरी आनी जेणी इतली वर्सां पॉलिटिक्स पयला तो असलो स्टेप ह्या पॉयंटार तरी घेतलो अशें म्हाका दिसना कित्याक 2017चो स्टेप जसो तुवें सांगले ती वँग मारल्या ती आजून सुटाना सो आनी एक परती वँग मारून आपले पॉलिटिकल करियर काबार करपाचो विजय स्टेप घेतलो अशें आमकां तरी दिसना सो वी आर पॉझिटिव्ह अबाउट विजय. बरं तुम्ही पॉझिटिव्ह मायंडसेटान हें सगळें केलां बट राजकारण तुका खबर आसा केन्ना कितेंय जातलो आनी ह्या राजकारणा भितर मेजर प्लेयर आसा एक सध्या तरी धरया आमी काँग्रेस बरोबर. फाल्यां जर काँग्रेस आतां आमी हें सगळें प्रेडिक्ट करून उलयता अजून हें ना म्हणून तुका विचारता फाल्यां जर काँग्रेसीन विजया आघाट घातली की बाबा तुका आमच्या वांगडा घेता किंवा आमी फाल्यां विजय धर काँग्रेसी भितर गेलो आनी विजय काँग्रेसीच्या हायकमांडान किंवा फुडाऱ्यांनी एक अट घातली की आमकां आरजी वांगडा नाका जाल्यार हे सगळे विशय खंय तरी तुमी पयलीं ह्या सगळ्याचेर आमी डिस्कशनां केल्ली आसा कितें जावपाक शकता कितें जावपाक शकना ह्या सगळ्याची आमची तयारी आसा जे आमी डिस्क्लोज करपाक ओपनली शकना. प्रत्येक पार्टीची आपली आपली स्ट्रॅटजी आसता पूण सद्या लोकांक जाय की आमी अलायन्सान वचपाक जाय आमी ती तयारी दाखयल्ली आसा. फुडें कोण घात करतलो आनी कोण कितें करतलो तो तेंच्या पॉलिटिकल पार्टीचो तेंचो लुकआवट आसा आनी तेंचे डिसिजन आसतले तेका आमी कांय करपाक शकना. बट आमी जे आयज केला लोकांक लागून गोंयांक लागून लोक आमकां एप्रिशिएट करता लोक आमचेर विश्वास दवरता आनी लोक आमचेर विश्वास दवरतले. आतां तुवें सांगलें की कोणें तरी ट्वीट केलें तेंचे सोशल मिडियार तो एक नॉन गोवन कोण तरी तेंचो सोशल मिडिया हँडल करता. आमी नॉन गोवनांक रायट दिना आमचें गोंयचें कितें डिसायड करपाक म्हणून हांवें एका इंटरव्यून सांगले पासून की जर आमी अलायन्साचें कितें उलयतले जाल्यार ते गोंयच्या लिडरशिपी वांगडाच उलयतले. फाल्यां कोण तरी दिल्लीच्यान येतलो महाराष्ट्राच्यान येतलो आनी हांगा येवन आमकां अलायन्साचे गजाली सांगतलो आनी गोंयकारपणाची गजाली सांगतलो जाल्यार ते आमी आयकपाक तयार ना. आनी तितली आमची कॅपेबिलिटी आसा तांकां आमच्या गोंयच्या लिडरांक तांकां कन्विन्स करपाक तांकां वांगडा हाडपाक आनी वांगडा मेळून काम करपाक. काँग्रेसूय येतली तुमच्या वांगडा येवपाक जाय येवपाकूच जाय काँग्रेस येवपाकूच जाय कित्याक काँग्रेस जर येयना जाल्यार म्हाका दिसता काँग्रेसीक लोकांनी इतलो आतां विश्वासघात जावन तेंचो एक MP निवडून हाडप हें काँग्रेसीचेर उपकार एक्चुअली काँग्रेसीन हे उपकार लोकांचे विसरपाक जायना. इतले विश्वासघात पयले फावट विश्वासघात जावन सुद्दां परते 11 MLA हाडले परते 8 गेले ते जावन लोकांनी MP हाडले आनी परत जर काँग्रेस जर तशेंच जर ते कॅरी फॉरवर्ड करता जाल्यार म्हाका दिसता काँग्रेसीक लोक वायप आउट करतले. कितल्याशाच कॉन्स्टिट्युएन्सीन काँग्रेसीचें नामो निशान ना. आयज आमच्या ह्या थिवेत कॉन्स्टिट्युएन्सीन धर आयज जर पळयत जाल्यार गेल्या फावटी काँग्रेसीक हांगा 1200 मतां पडल्या फक्त जे एक टायमाचेर 8000 9000 मतां पडटाली ती 1200चेर पावल्ली आसा. तशें तुमची वाळपय पर्याय आसा काँग्रेसी पेक्षा तुमी थंय चड बरोबर अशी भरपूरशे कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्या जाग्यार काँग्रेसीक लोक विटलेले आसा. सो काँग्रेसीक म्हाका दिसता आतां पयलींचे जे एटिट्यूड काँग्रेसचो आसलो तोच जर दवरून तेजे नॅशनल लिडर जर तशेंच वचपाक लागले जाल्यार ते जावपाचें. पूण गोंयच्या लिडरां कडेन आमी जेन्ना उलयता तेन्ना आमकां पॉझिटिव्ह हे मेळटा रिस्पॉन्स मेळटा. दे आर रेडी फॉर द अलायन्स. अमित पाटकर उलोवंक ना उलयतलो प्रत्येक जाणांक उलोवचें पडटलें आनी एक टायमार प्रत्येक जाणांक गोंयकारांचें आयकचें पडटलें आनी आमी होपफूल आसा आनी हें जावपाकूच जायना जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स गोवा फॉरवर्ड सद्या जे आमी चिंतलात गोंयकारपण आमचे फुडें व्हरपाक आनी गोंयकारांक साल्वार करपाक ते फुडें घेवन आमी वयतले. फाल्यां काँग्रेस हॅज टू डिसायड काँग्रेस येवं ना जाल्यार ना येवं पळय फाल्यां ते येना जाल्यार आमी विजय हे घड फाल्यां जर ते येना जाल्यार आमी इलेक्शन कंटेस्ट करचे आदी रावपाक शकना न्हू. आमी तेंच्या फाटल्यान धांवपाक शकना. आमचोय फोर्स आसा आमची पावर आसा आमचोय ग्रावंडाचेर काम आसा. फाल्यां ते आमकां डिक्टेट करपाक शकना आनी कोणूच आमी तांकां डिक्टेट करपाक शकना. हे जर अलायन्स आसा जाल्यार हे एकामेकाक डिक्टेट करपाचें आसपाक जायना. हे अलायन्स मुद्द्यांचेर आसपाक जाय कॉमन मिनिमम प्रोग्रामाचेर आसपाक जाय सेल्फीश कोणेच जावपाक जायना आनी तें करूनच तें फुडें व्हरपाक जाय. फाल्यां जर आमी टर्म्स डिक्टेट करपाक लागले काँग्रेस टर्म्स डिक्टेट करपाक लागले फाल्यां विजय टर्म्स डिक्टेट करपाक लागले तें जावपाचें ना. सो आमी सद्या तरी जेन्ना विजय आनी आमी उलयता तेन्ना वी आर नॉट डिक्टेटींग टर्म्स. आमी एकामेकाचेर ओवर पावर जावपाक सोदिना. ना जाल्यार तो भाशण बरें करतलो ना तो फुडें मायलेज घेतलो ना हांव घेतलो हांव बरें करतलो हें आमच्या तकलेन अजिबात ना. चढावड आसपाकूच जायना. चढावड जर जाली जाल्यार फाल्यां खंय तरी विश्वासघात जातलो. बरें काँग्रेस म्हाका सांग काँग्रेस फाटल्या इलेक्शनान तुमी सगळ्यान चड डॅमेज केलें ते काँग्रेस कॅन्डिडेट तुमकां लागून काँग्रेसचे कितलेशेच हे पडले. इट इज नॉट ते फक्त आमकां लागूनूच न्हू. आम आदमी पार्टी आसली तेका लागूनूय हर्ट जाला. TMC आसली तेंकाय लागून हर्ट जाला. आमकां लागून म्हणटात कित्याक तेंकां ते MP टायमार एकठांय येयले म्हणून ते आरजीक लागून पडले म्हणटा. आयज जर तूं पळयत बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आम आदमी पार्टीची मतां पळय कितल्या जाग्याचेर चड आसा. TMCची मतां पळय कितल्या जाग्यार चड आसा ज्या जाग्याचेर BJP जिखला. सो इट इज नॉट ओन्ली RG. आनी प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी आपले इलेक्शन कंटेस्ट करपाक रायट आसा
आनी थंय आमी केल्ले. हेच्या पयलीं जेन्ना BJP येयल्ली नाल्यार काँग्रेस गोंयांत येयल्ली तेन्ना हेच्या पयलीं गोंयांत रिजनल पार्टीज आसले न्हू, MGP आसली आनी UDP आसली. सो तेन्ना ते पार्ट्यांची वोट स्प्लीट ह्या काँग्रेसीन आनी BJPनूच तेन्ना केल्ली. सो फाल्यां तूं वोट स्प्लीट तेका म्हणना, तेका तूं आपलो शेअर घेवन फुडें वचप म्हणटा. एवरी टायम जेन्ना पॉलिटिकल पार्टी खंयची रावतली आमी वोट स्प्लिटाचेर जर गजाली करपाक लागले जाल्यार केन्नाच नवीन पॉलिटिकल पार्टी अस्तित्वानूच येवपाची ना. तेंकाच घेवन आमकां फुडें वयचें पडटलें आनी तें जावपाक शकना ह्या डेमोक्रेटीक हितून. ओके, सो आरोप हो तुका मान्य ना की फाटल्या फावटी तुमी मान्य ना. कित्याक जर वोट स्प्लिटर कोणाक म्हणटा, जे 500 मतां 300 मतां 200 मतां काडटा तेका वोट स्प्लिटर म्हणटा. वी आर द लार्जस्ट रिजनल पार्टी ऑफ गोवा. आमी गोंयकारांचो आवाज 1 लाख ऑलमोस्ट मतां घेवन आमी असेंब्लीन गेला. आमी 10% वोट शेअर घेतला जाल्यार आमी वोट स्प्लिटर जावपाक शकना. 10% वोट शेअराक वोट स्प्लिटर म्हणना. वोट स्प्लिटर इज 1%, 2% ना जाल्यार 1.5% घेवन जे 200-300 मतां घेता तो वोट स्प्लिटर. तुमी ताच्या वयर आसा, तुमी वोट स्प्लिटर ना. आमी खूब वयर आसा. आमचो आमदारूय आहा न्हू भितर. बरोबर. आता फोंडा बाय इलेक्शनाचेर सगळ्यांनी उलयला कितें कितें, तुमी अजून कांय जाहीर करूं ना. पळय आतां रवी नायकाक आमी खूब रिस्पेक्ट करताले कित्याक आमी पयलीं आमकांय खबर नासली पूण आमी केन्ना वाटेक वचोंक ना. कित्याक तेका रिजन आसा. कित्याक आमी तेंच्या वांगडा जेन्ना इंटरेक्शन केलें, हांव आनी विरेश बसताले तेज्या कडेन, म्हाका 2दा बसला तेज्या कडेन आमी. आनी एक फावट 3 वरां सुमार बसले. तेन्ना तिणी एग्रीकल्चर पॉलिसी आमकां दाखयली. मागीर कूळ मुणकारांक लागून तो कसो झगडटालो, मागीर दिल्ली कसो वयतालो, मागीर थंयसर तो ट्रेनीन बसून कशें फायट करतालो, गांवागांवांत मिटिंग्स कशे घेतालो, हे सगळे लोकांक कशें वांगडा हाडटालो, बहुजन समाजांक कशें वांगडा घेवन वयतालो, तेंचेर हक्का बद्दल कशें सांगतालो, हे सगळे खूब ऑलमोस्ट 3 वरां आमचें डिस्कशन जालें. आनी आमकां उगडास आसा जेका आमी म्हणटाले की सामोसा खाया, चाय पिया. आमकां लिटरली तेणी इतले सामोसांच्या म्हणजे तूं खा म्हणटा तो बसो नाका, खायत राव इतलो आपुणूय खातालो. आनी इतले एक फनी वेन आनी एक ह्या वेन तेणी सांगलें. आनी तो एसेंब्लीन आयज ज्या लोकांक दिसता पळय तसो रवी नायक अजिबात नासलो. तेची जी नॉलेज आसली आनी तेची जी याददाश्त आसली इतली स्ट्रॉंग. तेणी आमकां कोण तो मनीस वांगडा आसलो, खंयच्या तारखेर आसलो, खंयच्या वर्सा आसलो, कितें केलें, कायदो कसो येयलो, प्रत्येक गजाल तेणी तारीख, वेळ आनी म्हयनो सांगून केली. आनी वी वॉज शॉक. आनी कायदेच घेवन बसलेलो, कायद्यांची बुकांच घेवन बसलेलो. सो इतलो स्मार्ट पॉलिटिशियन आनी हे. सो तेका लागून आमकां केन्ना दिसोंक ना की तेका टार्गेट करपाचें म्हणून. आनी आयज ह्या हेचेर उलोवप सुद्दां आमी म्हणजे फाल्यां आमी कितें करतले आमच्या पार्टीन डिसायड करूं ना. कित्याक तेजे अजून दीस पासून जावंक ना दिसता. सो दीस जावन न्ही तेज्या आत्म्याक शांती लागो, तेजी फॅमिली स्टेबल जावन मागीर कितें आहा राजकारणाची पळोवया. कित्याक इलेक्शन काय रोखडें दिवपाचें ना. तेका 6 म्हयन्याचो टायम आसा. जातलें ना तें कोणाक खबर ना. सो फुडलें फुडें पळोवया. सो अजून तुमी काय डिसायड आमी डिसायड करपाक आमकां तें पाप करपाचेंच ना. आतांच आमच्या कॅन्डिडेटांक थंय फील्ड करून आनी तेजेर भाश्य करून हें रवी नायकाच्या हेका म्हणजे आत्म्याक शांतीच हितून मेळपाची ना. जे कोण खरें शांती मेळो म्हणून सांगता, श्रद्धांजली दिता. आनी जर ते तेच्या सिटाचेर आयज कितें करपाचें हें जर 12 दीस जावच्या पयलीं जर डिस्कशन करता जाल्यार व्हडलें पाप आसा. काँग्रेस करता तें, हें पाप आसा. सो काँग्रेस पाप करता, हें पाप करता. येस पाप करता. हांव म्हणटा हें 12 दीस दुसरे दीस तिसरे दीस जर थंय कॅन्डिडेटाचें हें जर कोण करता जाल्यार दॅट इज पाप. कित्याक ज्या मनशाक तुमी रिस्पेक्ट दितात, ज्या रिस्पेक्ट मनशाची तुमी वाहवाही करतात आनी तो आमकां सोडून गेल्या उपरांत रोखडेच तुमी तेचे सीट भरपाक लागून तयारी करतात, हें फालतूपणां. हें जावपाक जायना असलें राजकारण. आमकां मान्य ना. ह्या पापी पार्टी वांगडा तुमचें जमतलें काय ना तें जमोवचें पडटलें. आनी पापी पार्टेक फाल्यां कॉमन मिनिमम प्रोग्रामाचेर हाडटले. इट इज नॉट की ते सांगतले तेच आमी आयकतले. प्रत्येकान 3 पार्ट्यांनी बसून की आम आदमी पार्टी तरी आवड आसा, 3 पॉलिटिकल पार्ट्यांनी मेळून डिसायड करपाक. कितें तुजें मत? पळय आम आदमी पार्टीन आमी सगळे एके वटेन जाल्यार ते दुसरेच वटेन. आमी आम आदमी पार्टीन काम केल्लें आसा. हॉनस्टली 2016-17 हांव फूल 1 वर्स काम केल्लें आसा. हांवें बिचोले कॉन्स्टिट्युन्सीन काम केलां, डोर टू डोर केलां, हांवें तालिगांव काम केलां, हांवें पोरवोरी काम केलां, हांवें सानंद्रे काम केलां. ह्या 4 कॉन्स्टिट्युन्सीन हांवें फूल काम केलां. बिचोली कॉन्स्टिट्युन्सी फूल भोंवला, पोरवोरी अर्दी भोंवला, तालिगांव थोडे वर्स भोंवला, सानंद्रे तर 2 फावटी भोंवला. सो हें जेन्ना केलां आमकां कळोन चुकलां की तेन्ना कळ्ळें की हे कॅन्डिडेटांची सेटिंगां कशीं करतात, हेंचो मोडस ऑपरेंडी कितें आसा. म्हणून इलेक्शन जाल्या उपरांत रिजल्टाक सो आमी रावंक ना. रिजल्ट हे इलेक्शन एसेंब्ली जाल्या उपरांत रोखडेच आमी रिजायन केलें. कित्याक केलें की हे दिल्लीकारांची जी स्टायल आसा आनी दिल्लीकारांचो जे डिक्टेटींग तेंचो जो नेचर आसा पळय, हितून आमकां कळ्ळें की आमकां गोंयकारांक खंय तरी चेपतलें ना. आयज जर तुमी पळयत सेम सिच्युएशन आयज जाल्लें आहा. गोंयचे लिडर केजरीवाला कडेन अवडे बसता आनी तो म्हणटा हमने तो डिसायड किया है. ते अमित पाडकराच्या अवड्याचें तोंड पळय आनी दुसरे कोण आसा तेंची तोंडां पळय. ते अवडे हय म्हणपाक तांकां जायना, नाय म्हणपाक जायना. अमित पाडकर एक स्टेटमेंट दिता, ती आतिशी एक स्टेटमेंट दिता, केजरीवाल अमित पालेकराचें जर तोंड पळयत जाल्यार तशें जाल्लें. आयज
तो सांगता की आमी अलायन्साक तयार आसा म्हणून आनी तो सांगता नाच म्हणून. सो हेच्या वयल्यान कळटा की गोंयचे जे लिडर आसा नाजाल्यार गोंयचे जे कार्यकर्ता तेंच्या तांकां कितलो व्हॅल्यू हे दिल्लीकार दिता ते. दॅट इज वाय वी आर अगेन्स्ट दीस दिल्लीकार्स. म्हणून इवन काँग्रेस सुद्दां जेन्ना आमच्या टेबलार बसतली डिसिजनाक तेन्ना हे कोण ट्वीट मारता आनी कोण बसता हेंकां घेवन आमी वचपाचें ना. हेंकां घेवन बोल्ले जाल्यार जशे MLA हेच्या पयलीं गुंडू रावन आनी कोणें विकला पळय तशेंच परते विकतले. सो कितें आहा तें आमी गोंयचे लिडर समर्थ आसा काँग्रेसचे, गोंयच्या लिडरा वांगडा बसून आमी कितें तरी डिस्कशन करतले. बेगीन तो कॉमन मिनिमम जावपाक चालू जाल्ले आसा, डिस्कशन चालू जाल्ले आसा. तुमच्या वांगडा आतां ऑलरेडी आमचे टॉक्स चालू जाल्ले आसा. तेजेर आमचे अजून ऑफिशियल मिटींग सांगना पूण आमचे अनऑफिशियल टॉक्स चालू जाल्ले आहा. कित्याक आतां ZP इलेक्शन प्रत्येक पार्टी बिजी आसा. ZP इलेक्शन जाल्या उपरांत आमकां टायम मेळटलो. सो ते 1-2 म्हयन्यांक सगळो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम म्हाका दिसता बसपाक जाय जाग्यार. सो आतां सध्या तुमचें पयलें काम आसतलें तें कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जावपाक जाय. बरोबर तें जावपाक जाय. सीट शेअरिंग जावपाक जाय पयलींच. फाल्यां आमी लास्ट मुमेंटाचेर रावन सीट शेअरिंग करपाक शकना. खंयच्या भुरग्याक आमची तरी पॉलिटिकल पार्टी अशी आहा की आमी खंयच्या तरी कोण तरी करोडपती आसा ताका हाडून आमी कॉन्स्टिट्युन्सीन दवरपाक शकना लास्ट मुमेंटाचेर. ते काँग्रेसची स्टायल आसतली पूण आमची न्हू. आमकां आमच्या भुरग्यांक तयार करचें पडटा. आमच्या भुरग्यांक फाल्यां काम सोडपाक लावपाक जाय. तांकां आमी कामाक लायतात. आयज भुरगे कामा वयल्यान येयल्या उपरांत डोर टू डोर करता, लोकांक मेळटा, पार्टीचें काम व्हरता, एक आयतार वेस्ट करच्या आदी लोकां वांगडा रावतात. सो हे सगळे सॅक्रिफायस आमचे आसा. फाल्यां तुमी लास्ट मुमेंटांतल्यान म्हणटले त्या भुरग्याक कार्ड आमी घालता म्हणून तशें जावपाचें ना. सो हे सगळे गजाली आसा. आमी तेंच्या कडेन डिस्कस केल्ले आसा. थोडे गजाली फुडें करपाचे आहा. सो विजयाचो अप्रोच कसो आहा तुमचे बरोबर? अप्रोच इज व्हेरी गूड. बरो अप्रोच आसा सद्या तरी. आनी म्हाका दिसता देवान तो तसोच अप्रोच दवरल्या पुरो. कित्याक गोंयांक आयज जी गरज आसा ती ह्या BJPक ह्या जमनी वयल्यान ह्या गोंयच्यान बरखास्त करपाची, तेंचो सरकार उडोवपाची. कित्याक आयज जर तुमी पळयत जाल्यार प्रत्येक जाग्याचेर ही दादागिरी जाल्ली आसा, हुकुमशाही जाल्ली आसा आनी लोक फियरान जगता, लोक एक भयान जगता. खंयचोच लोक फ्री ना. लोक एक कमेंट लायक करपाकूय भियाता, लायक करपाकूय फेसबुकाचेर भियाता, वांगडा भायर सरपाकूय भियाता, मिटिंगेक येवपाकूय भियाता, डोर टू डोरूय जॉयन करपाक भियाता. इतलो भंय लोकांक जाल्लो आसा. सो लोक तुमच्या वांगडा येवपाक भियाता म्हणटा. लोक भियाता म्हणजे लोकांक आतां आमीच भायर काडिना. दोन गजाली आसा. लोकांच्या मनान भंयूय आसा आनी आमकां लोकांक फोर्सफुली भायरूय काडपाचें ना. कित्याक जर तांकां डॅमेज जावपाक फाल्यां तांकां डॅमेज जावपाक शकता आनी तो भियोन आमच्या पासून पयसूय वचपाक शकता. भरपूर गजाली आहा. सो कितें आहा तें सायलंट काम आमचे सगळी कडेन चालू आसा. तेचो रिजल्ट आहा तो इलेक्शना टायमारूच सगळ्यांक कळटलो. आणि ZP गोवा फॉरवर्ड आणि तुमचे अंडरस्टँडिंग जातले काय? अजून गोवा फॉरवर्डाचे तितले अजून नॉर्थान तरी काय व्हडले हे ना. आनी आमचे मेजॉरिटी आमचे सीट्स आमी सध्या तरी काम केला ते नॉर्थान आसा, पोंडा तालुकान. आनी तितून तेजे व्हडलेशे हे ना. सो आमच्या भितर तो कॉन्फ्लिक्ट जावपाची शक्यता खूब कमी आसा. ज्या जाग्याचेर 2-3 जाग्यांचेर आमचे टॉक्स चालू आसा की कितें करपाक शकता. सो लेट्स सी, पळोवया. आता RG फुडें आतां वतना कितें स्पेशल प्रोग्राम बी लोकां पर्यंत घेवन वतली? आतां हे ZP इलेक्शनाक आमचे सगळे प्रोग्राम आमी कितें काम केला ते घेवनूच लोकां कडेन वयतले. आयज गांवाचे गांव कशे आयज विकतात हे दिल्लीकारांक आनी आमकां कशे हे लोकल गव्हर्नर स्पेशली पंचायत आनी ZP इज द बेज. ZP पासूनच फाल्यां MLA क्रिएट जातात. फाल्यां ZP MLA जाता ना जाल्यार लोकल डेव्हलपमेंटल कामां ती ZPच्या हातीन आसतात. सो ते लोकांक पटोवन दिवपाचें काम आमी करीत आसा. आनी आफ्टर ZP व्हडले प्लॅन्स आसात गांवागांवान वचपाक, घराघरान वचपाक आनी एक बरो मुद्दो घेवन वचपाक आनी तो मुद्दो घेवन आमी वयतले. बरें, निमणो प्रश्न. सगळी सवंगां तूं घेवंक शकता पूण पयसो ना जाल्यार कांय करूं शकना. बरोबर. आनी तुमकां तो एक मेजर फॅक्टर जाता की पयशाच्या बाबतींत. सो तो कसो आतां तेचेर कितें वर्कआउट तुमी केला? पळय आतां सद्या तरी वर्कआउट कांय जावंक ना. सद्या तरी आतां इवन ह्या ज्या ऑफिसान आमी बसता तेचे रेंट कोण तरी भुरगो दिता, स्टाफाची सॅलरी कोण दिता, लायटीचें बील कोण भरता, फाल्यां स्नॅक्स कितें हाडटले, कितें खातले पितले जाल्यार ते कोण स्पॉन्सर करता, मंथली कॉन्ट्रिब्युशन आमी भुरगे काडटात हांगा. प्रत्येक जो मेंबर आसा तो मंथली कॉन्ट्रिब्युशन हांगा काडटा आनी त्या रितीन आमचें ऑफिस चलता. आमकां लोकांच्या दारार वचपाक आमकां व्हडलो पयसो लागना. आमकां पयसो लागता तो बॅनर करपाक, प्रिंट करपाक, एडवर्टायज करपाक, फाल्यां एक्टिविटीज करपाक. आनी थंय आमी 100% कमी पडटा ना न्हू. बट आमच्यान जे जाता ते आमी करतले. फाल्यां पयशांक लागून पयशे ना म्हणून आमी काम बंद दवरपाक शकना, पयशे ना म्हणून आमी पार्टी बंद करपाक शकना. आमकां ते कशें तरी चलोवचें पडटा आनी बींग अ रिस्पॉन्सिबल पॉलिटिकल पार्टी आमी ते चलयता आनी त्या रितीन व्हरता. सो फुडें लोकांनी विचार करपाक जाय की आमी लोकांक एनवेलॉपां दिवपाक शकना, आमी लोकांक टोर्नामेंट स्पॉन्सर करपाक शकना, फुगड्यो स्पॉन्सर करपाक शकना, नरकासूर स्पॉन्सर करपाक शकना. आमी जर कितें तुमच्या खातीर करपाक जाल्यार तुमकां लागून आमी फायट करपाक शकता. तुमचो आवाज जावन एसेंब्लीन वचपाक शकता, तुमचो आवाज जावन पंचायतीन वचपाक शकता, तुमचे इश्यू रस्त्याचेर येवन मांडपाक शकता. तुमकां लागून फुडें रावन आमी तुमचे इश्यूज घेवन झगडपाक शकता. हेच काम आमी करपाक शकता आनी तेच आमी करता. नरकासूर वयल्यान एक प्रश्न विचारता. सुदिनान म्हटला की तुमी सगळे आसले तेच नरकासूर म्हणून ते स्टेजीर. पळय कशें आहा, सुधीराक नरकासुराची एलर्जी आसा.
सो ते एलर्जीक लागून हेच्या पयलीं कितें जालां, सुदिनान कितें केलां सगळ्या लोकांक खबर आसा. सो कोण नरकासूर आनी कितें हे MG आसा तुमच्या हिट लिस्टाचेर? एमजी हिट लिस्टाचेर म्हणजे पळय, एक बहुजन समाजाची पार्टी आयज कोणाच्या हातीन गेले हे लोकांनी विचार करपाक जाय. आयज एक प्रायवेट प्रॉपर्टी कशी, एक प्रायवेट ट्रस्ट कसो ती पार्टी तो चलयता, हेचेर लोकांच्या मनान राग आसा. म्हणून ते MG दिसान दीस आयज ती सिंगल मॅन पार्टी कित्याक उरल्या? कित्याक लोकांक जे भाऊसाहेबान केल्लें आनी जी पार्टी घडयल्ली एक विजन घेवन आनी एक विचार घेवन बहुजन समाजाक फुडें काडटलो म्हणून आयज तेच बहुजन समाजाक यूज करून जर सुदीन ढवळीकर आपुणूच जर राजा जावपाक सोदता आनी राजा जाला जाल्यार बहुजन समाज हे सगळे पयत आसा. सुदीन आसा, विश्वजीत आसा, पर्या दिव्या धर, सांताक्रूज आनी पणजे बाबूश मोन्सेरात फॅमिली धर, हांकां तुमी स्पेशली ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर फोकस करतले काय ते? ना तशें हें ना पळय. कशें आहा तुमकां डायरेक्ट सांगलें की सिटीज आसा ते सिटीजान आमचें काम खूब कमी आसा. हें सगळ्यांक खबर आसा. ते एवरी टायम वोटिंगूय पोवन कळटा. ते हायड करपाची गरज ना. आनी दुसऱ्या भाशेन आमी 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्ट्रॉंग आसा म्हणपाक इतलो पिसो हांवूय ना. आमी ज्या जाग्याचेर आमची स्ट्रेंथ आसा ती जाणा. सिटीनय आमी वीक आसा. सो ते फाल्यां हे अलायन्सान ज्या जाग्याचेर कोण सिटीनी स्ट्रॉंग आसा तेंच्या थ्रू आमी ते बिल्डअप करपाक शकता, तांकां थंय सपोर्ट दिवपाक शकता आनी जे कोण एक्झिस्टींग राजकारणी आहा तांकां उडोवपाक प्रयत्न करपाक शकता. सो तुमचो आतां RJPचो अंदाज कितल्या हेतून स्ट्रॉंग होल्डा किंवा कितले सीट लडोवपाक शकता किंवा तुमच्या वाट्याक ह्या अलायन्सान जे रुरल विलेजीस आसा, रुरल कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा, मॅक्झिमम 10-12 कॉन्स्टिट्युएन्सी सोडले जाल्यार ऑलमोस्ट आतां जर तुका सांगता 70 वी आर स्ट्रॉंग. आमचे 6,500 मतां आसा. उसगांव आमचे भुरगे स्ट्रॉंग आसा. 70 आमचे भुरगे अजून आमचे भुरगे आसा. आमच्या खंयच्याच भुरग्यान अजून वचून गव्हर्मेंट जॉब घेवंक ना. आमचे भुरगे तशे आहा, कितल्या जाणांक ऑफर येयले पूण हालोंक ना. सो आमची वी हॅव दॅट बेस. 70 आसा तुमी? 70 आमचे आसा. दिवचले आमचे आसा. दिवचले आमची ह्या फावटी मतां पासून लोकसभेक आमची वाडलेली आसा. मया आमचे ऑलमोस्ट 3,800 मतां आसली. ह्या फावटी असेंब्लीक लोकसभेक सुद्दां ऑलमोस्ट 3,000 मतां आमकां पडली. सो 70 आमचे साखळे आमचे वीक आसा. बिकॉज तुम्ही फाटले फावट कॅन्डिडेट घालू ना? घातलेलो आमी. घातलेलो न्हू आमी कॅन्डिडेट. लास्ट टायमार तुम्ही? लास्ट टायमार न्हू. आमचें काम चालू आसलें. आमचो कॅन्डिडेट पयलींच डिसायड जाल्ले. आमी लोकां भशेन लास्ट टायमार घालूंक ना. आमचे सगळे कॅन्डिडेट 2 म्हयन्या पयलींच आमचे डिक्लेअर जाले. साखळे आसतलो. साखळे आतां तो आमी घालतले काय ते घालतले खबर ना. बट आमकां दिसता की ते रेव्होल्युशनरी गोवन्सानूच घालून फुडें व्हरपाक जाय आनी ताका लागून अलायन्सान आमकां सपोर्ट करपाक जाय. कित्याक आमकां इतली हिम्मत आसा की सीएमाचेर डायरेक्ट हेड ऑन घेवपाक. आमकां इतली हिम्मत आसा की सीएमाक घरा बसोवपाक. सो तें सीट आमी तर जर आमच्या कडेन जाता आनी जर आमचें काम भितरल्यान चालू जाल्लें, कित्याक थंयसरूय सिमिलर प्रॉब्लम आहा. आमचो भुरगे थंयसर भितरल्यान कितें काम करपाक जाय करता, पूण भायर जर काडले जाल्यार कितें टार्गेट जाता हे गजाली सगळे आसा. सो ते इंटरनल बसून कोणाची स्ट्रेंथ कितली आसा, काँग्रेसची स्ट्रेंथ कितली आसा, गोवा फॉरवर्ड काय थंय ना, आमची स्ट्रेंथ कितली आसा, दोनूच पॉलिटिकल पार्टी उरता थंय. सो कोणाची स्ट्रेंथ कितली आसा, कोणाचे बूथ प्रेझन्स कितले आसा, लोकांक कोणाचेर विश्वास आसा, हे सगळे पळोवनूच थंय सीट शेअरिंग करचें पडटा. दिवचल फोंड्या आसा. फोंड्या वी आर व्हेरी स्ट्रॉंग. फोंड्या आमचे शिरोडे आमचे स्ट्रॉंग आसा. प्रियोळ आमचे स्ट्रॉंग आसा. प्रियोळ शॉकिंगली ह्या फावटी आमकां जी 2,500 मतां लोकसभे असेंब्लीक पडलेली ती ह्या फावटी 4,800 मतां जाली आमची लोकसभेक. मागीर आमचे प्रियोळ आमचो शिरोडे जाले. मागीर मडकय आमची गेल्या फावटी आमकां 3,800 मतां आसा. सो ह्या फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी तालुका आमी स्ट्रॉंग आसा. बार्देस वी आर व्हेरी स्ट्रॉंग. आमचे हे जाले थिवे जाले, आमचे शिवोले जाले, आमचे कलंगूट जाले, आमचे सालिगांव जाले. हे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आमचे. मागीर सिटीज उरता खंयचे पर्वरी एक उरता, जे अर्बनच सिटीज कशी आहा. मागीर सेकंड म्हापसा उरता. ह्या जाग्याचेर आमी मातशे वीक आसा. सो ते आमी ऑल्डोना आमी ऑलरेडी काल्लो सराक सोडलेली आसा. आनी थंय आमी काय इंटरफियर सध्या तरी जायना. सध्या तरी ते डिसिजन जावंक ना. ते फुडें पळोवया. सध्या तरी अजून तुमच्या इन गुड टर्म्स आसा. आनी आमी काल्लो सराक चेर विश्वास दवरून आयज आमी वयता. आयज आमचे केसीस पासून तो जायत 2 केसीस जर भायर मारल्यार काल्लो सरान मारलेले आसा. सो आमी तेंच्या केसी तो लढयता म्हणून तुमी तेजे कडेन सॉफ्ट आहा काय तेचें काम पळोवन? ना, कशें आहा पळय, एक जेन्युइन मनीस म्हणून आमी ताका पळयता आनी तेचें काम पळयतात. आनी इट इज नॉट ओन्ली हें. फाल्यां जो मनीस आमकां सपोर्ट करता, आमच्या बऱ्या कामांक सपोर्ट करता, आतां जेन्ना आमी केसीस घालता, जेन्ना तो फायट करून आमकां ते केसीसांच्यान भायर काडटा, एक बरें काम आसा. सो ताका आमी सपोर्ट करपाचें आदार आसा. सो आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की तसल्या मनशाक आमी तर डीच करपाक शकना. सो आमी त्या भानगडीन पडना. ना, आमची सध्या तरी काल्लो सरान कसलीच फी बीन घेतलेली ना. सध्या फ्री सर्वीस आसा. फ्री सर्वीस व्हडलो एक आधार. आनी त्या आदाराक लागून आमी आमचे जे कर्तव्य आसा ताका सपोर्ट करपाचें तें आमी करीत येयल्ले आसा आनी ह्याय फुडें करतले.
सो तू सांगले की नॉर्थान तुम्ही स्ट्रॉंग आसा. Yes. सत्तरी जावं बिचोले, पोंडा, बार्देस. मागीर सालसेट आमचे आसा. सालसेटचे आमचे नुवें आमकां 5000 मतां आसा. मागीर आमचे वेली आमकां ती 3800 3600 मतां आसा. मागीर बाणावले आमकां 3500 मतां आसा. मागीर नावेली आमची 3500. फक्त परते आमची सिटी परते येयले. इवन विजयाच्या कॉन्स्टिट्युन्सी पासून आमकां 1500 मतां पडलेली. वी आर वीक इन मारगांव. ओके, लायक परती ती सिटी येयली, म्युनिसिपालिटी विजयाक जर घेरलो काँग्रेसीन फातोर्डा तर तुमी वयतले थंय प्रचाराक. ते मागीर ते फुडले पळोवया. ते हाजो प्रचार कोण कोणा वांगडा करतलो ते अजून डिस्कशन जावंक ना. कित्याक अलायन्स अजून फायनल स्टेजीर पावूंक ना. ते स्टेजीर पावूंक ना. ते इनिशियल स्टेज. सो ते पावल्या उपरांत कोण कोणा वांगडा प्रचाराक वयतलो, कितें करतलो, हें सगळें थारोवचें पडटलें. कोण खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन वचून. फाल्यां जर म्हाका कोणाची गरज आसली, म्हाका जर काँग्रेसची गरज आसली हांगा, नाल्यार विजयाची गरज आसली जाल्यार ते हांव तांकां डिमांड करतलो बा तुमी हांगा. म्हाजी जर तांकां गरज आसा जाल्यार हांव थंयसर वयतलो. सो हें रिलेशनान वचपाक जाय. हांगा कोणूच कोणाक ओवर पावर करपाक जाय जशें तुका सांगलें. आनी त्या डायरेक्शनान हें वचपाक जाय. आमी पॉझिटीव हेतून आमी हो स्टेप घेतलेलो आसा. आतां देवाचेर आसा, तेंचेर आसा, आनी आमी देवा कडेन ही मागणी करता की आमी जो स्टेप घेतला भितर आमकां सक्सेस मेळचो. कित्याक आमी आमची रिस्क घेतला. फाल्यां आमचे ओल्ड व्हिडियोज आवट जातात. म्हाजे कितलेशेच व्हिडियो आवट जातात. हेच्या पयल्यान विजयाक टार्गेट केला, काँग्रेसीक टार्गेट केला. त्या सगळ्यांक आमी टार्गेट केल्लेले आसा. पूण आयज हें सगळें स्टेप घेवपाचें कारण आनी काळजार फातर दवरून हें स्टेप घेवपाचें कारण फक्त गोंय आनी गोंयकार. आमी जर गोंय आनी गोंयकारांक जर गोंयान दवरतले जाल्यार हे बीजेपीक आमकां धाडपाक जाय. आयज ह्या आमी मतदारसंघान आयज जर बसला, ह्या मतदारसंघान आयज थिवी मतदारसंघान इतले देल्लीकार पावल्ले आसा. आमचे थिवी गांवांत पावल्ले आसा, शिरसय गांवांत पावल्ले आसा, नादोड्या गांवांत पावल्ले आसा. मागीर कोलवाळे तर काबारूच केल्ली आसा तेंच्यांनी. ऑस्नोडा मेगा प्रोजेक्ट्स येतात. मागीर ह्या सगळ्या गांवांनी कामुर्ले, तूं जाणा कामुर्ले कितें जाला ते. सो हे सगळे गांव आयज अंडर एटॅक आसा बिकॉज ऑफ बीजेपी. आनी ह्या बीजेपीक जो मेरेन आमी घरा बसयना तो मेरेन हो एटॅक कमी जावपाचो न्हू. सिस्टम चेंज जावपाक जाय आनी सिस्टम बदलपाक काम करपाक जाय. मनोज, आमी हांगासर थांबया. तूं आमकां वेळ दिलो. आमी तुका सगळे प्रश्न विचारले एलायन्साच्या बाबतीन. कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तुमचो जावना अजून. बट तुजो जो एक पॉझिटीव अप्रोच तूं दवरला ह्या सगळ्या भितर, राजकारणान भितर, आनी तूं सांगता तशें आमी एक कितें तरी गोंयकार आनी गोंयकारपण चिंतून हो स्टेप घेतला. सो हांव मागता की हो तुमचो जो स्टेप आहा तो बरो फुडें फुलफील जावचो. तुमी जशें प्लॅन केला, तुमी जशें चिंतला की सगळे सारके एकठांय येवचे आनी फुडें वचचे. सो तुमचे फुडले राजकीय कारकिर्दीक किंवा तुमचे सगळे जे प्लॅन आसा ते सक्सेसफूल जावं इतलें हांव हांगासर मागता आनी हांगा थांबता. तूं वेळ दिलो त्या खातीर देव बरें करूं. थँक्यू. The voice for Coin.